सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 13 आणि ओळी 1 ते 9 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 13 and verses 1 to 9. जिनी बदलिया आणि बचाव जया. त्याच वेळार थंय हजर असलेल्या पैकींच्यांनी थोड्या गलिलेयकारांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जीवशे मारयलेल्या विशयांतली खबर ती. तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो, त्या गलिलेयकारांक तसलें बगूंक मेळ्ळें देखून हेर समेस गलिलेयकारां प्रास ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्ही. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले खरीत, तुमी समेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात. सिलोवेंत तोर कोसलोन पडोवन 18 जण मेल्ले. जेरुजलेमांत असलेले हेरां समेस्तां प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हणून तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्ही. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले खरीत, तुमी समेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात. उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो. एक मनशान आपल्या दाखा मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एक खी मेळ्ळें ना. मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो, पळय 3 वर्सां तावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो खातन घाल, धरनी कित्याक ताणें भार दिवचो. तवळ मालीन म्हळें, धन्या आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोड. हांवें ताचें मूळ सोडून सारें घालता. मुखार आनी ताणें फळ दिल्यारय दिलें, ना तर तो खातन घाल. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले करीत, तुमी समेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात म्हणटा जेजू. जेजू दी मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, 2 वस्ते रेतेऱ्यो मात्र न्ही, 2 वाडावळीच्यो रेतेऱ्यो जाल्यो हांगा, आनी जायत्यो वस्ते रेतेऱ्यो जाल्यो. आनी हर एका शुक्रार शेनवार हांगा रेतीर चलता. तुमी जायतीं जाणां कळनासतना येतात. देखून तुमचे हजारपण हांगा पळोवन, तुमची सेवा पळोवन, हांगासर तुमचें भक्तीपण पळोवन, ह्या तुमी करचे मागणें पळोवन, ह्या तुमची शिस्त पळोवन, आनी जायते फुडें हांगा तावन आल्तारी तावन तुमची नांवां काणगी दाखले दिल्यात. आनी त्या विशयांत हांवें दाखले दिल्ल्या उपरांत म्हाका साबारातावन टॅक्स्ट मॅसेज आयल्या, म्हाका साबारातावन वॉयस मॅसेज आयल्या, म्हाका साबारातावन म्हाका येवन मेळून सांगिल्लें आसा, फादर तुमी त्या भावाचो ह्या भयणीचो दाखलो दिलो, पूण तो कसो ती कशी म्हूण तुमकां कळीत आसा गी. हांवें फाटीं जाप घाली, जावं पळय तो आसलो तसो, ती आसली तशी, पूण हांगा येवन देवाचें उतर आयकून ती आतां बदलल्यात. ना फादर, तुमी बदलल्यात म्हळ्यार ती बदलूंक नात फादर. मागीर म्हाका दाखले दिले ती कशी बदलूंक नात म्हणून. कशी आनी की अनित आदार नासात, अन्याय करनासात, सोर नासात, दुसऱ्यांक वायट करनासात म्हणून दाखले दितात. तशें बॉम्बे तावन एकल्यान भावान मागण्यांत आसल्या भावान म्हाका एका हांगा निरंतरी मागण्याच्या भावेशांत कॉल केला. हांवें सांगलें ना तो आसलो जावं परत असो. ना फादर थंय येता शुक्रार शेनवार रेतेरेक गारा वचून बायले कडेन भुरग्यां कडेन लड्याक झगड्यांक गाळी येता फादर. तें पयलें कोण ना, आत्तां ताच्या बायलेन म्हाका फोन कर सांगलें म्हणालो. हांगा वाडावळच्या रेतेर वेळार तुमी आयकलां बाबा, रिक्सानं उक्त्यान दिल्ली साक्स.
दैत्य साक्ष दिले त्याने, दैत्य दाखले दिले. मुंह में राम बगल पे चुरा म्हणून. हांव कितें सांगू सोदता की म्हळ्यार भाव भयणीनो, आमी लोकांच्या दोळ्यांक माती गेले रे, देवाच्या दोळ्यांक माती घालूंक जाता. हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही, फादर हेनरी मारता ल्हानसो भुरगो आसतना ताच्या बापाय सांगता, बापाय मेस्त, तापी मेस्त, सिमेंटीचें काम करतालो. ह्या धाकट्या हेनरीक तो आपोवन व्हरतालो. सगळो दिसभर काम करता करतना सांजेर काळोख जालो, कालयल्ली सिमीट आसली, आजो बापूय आनी की फातर बांदता, दोरो बांदता. आनी हो भुरगो म्हणालो की काळोख जालो बाबा, या बाबा खंय या रे, कालयल्ली सिमीट आसा ती सोडल्यार घट जाता, ती घट जाता. म्हणटा हो भुरगो धाकटलो भुरगो म्हणटा की पोंड कोंड बाबा, ल्हानसो पोंड कोंड, पोंडांत घाल माती ओड, कोण पळयता. बापाय केलो राग, कितें म्हणलें रे, कितें म्हणलें रे, कोण पळयता, हांव पोंड कोणता तूं पळयनाय रे, हांव पळयनाय, तूंय पळयता हांवूय पळयता, तोय पळयता रे म्हणालो. आमी लोकां खातीर जिणी बदलची नाका. हांवें जावं, तुवें जावं, आमी जावं, कोणेय जाल्यार हेरां खातीर आमची जिणी बदलची नाका. तुजो आनी म्हजो आमचो आत्म बाचाव जावचे खातीर आमी आमची जिणी बदलीसी. नाजाल्यार एक फावटी न्हयच्या शुभ वर्तमानान 2 फावटी सांगला, पाताक रडोवन तुमी तुमची जिणी बदली ना जाल्यार तुमी तांचे बरीच. हांवें सांगूं ना, हांवें सांगल्यार तुमकां राग येवंक, जेजून सांगला. देखून जावं पुरो जुआं बाप्तिस्तान, जावं पुरो जेजून, जावं पुरो प्रवाद्यांनी वच्चू उलो दिला. या देवान प्रवाद्या मुखांतर, देवान जुआं बाप्तिस्ता मुखांतर, देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर वच्चू कितें दिला, उलो दिला. आमी आयकूया माथेव सुवांजेला वचवर 3:2 आनी 3 कितें म्हणटा आयका. मॅथ्यू चॅप्टर 3:2-3. तुमची पातकी जिणी बदला, तुमची पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गीचे राज्य लागीं पावला. कित्याक सर्गींचे राज जोडचे खातीर, सर्गींचे राज जोडचे खातीर, संवसारांत आसतनाच तुजो आत्म बचाव करचे खातीर, बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटान आसच्या खातीर. कितें बापान बासयलां जेजू मारी पात, ती शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, नीत. आनी सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें तुमकां कळीत आसा म्हणून, नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मा दिता तो संतोष आमी जोडच्या खातीर कितें करीचें. तुमची पातकी जिणी बदला, पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गीचे राज्य लागीं पावला. सर्गींचे राज लागीं पावला. आनी हो कोण म्हणटा, कोण हो सांगता, कोण मुखली वळ, तिसरी वळ. ताचेच विशयान ते इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें कितें तें. अरण्यात एक ताळो बोब, अरण्यात एक ताळो बोब मारता. इसाया मारी पात देव बोब मारला. इसाया चॅप्टर 40 वर्स 4, आयसाया चॅप्टर 40 आनी वर्स 4 गी एका. आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 4. एक ताळो बोब मारता. इसाया मारी पात देवान त्या ताळो उलो दिला. कितें म्हणून, अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. इसाया मारी पात उलयल्लें तांकां जुआं बाप्तिस्त प्रवाद्याचो उडास काडटा आनी म्हणटा, कितें म्हणटा पाटी येवन वाच मुखार. अरण्यात एक ताळो बोब, अरण्यात एक ताळो बोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार सोम्याक वाट तयार करा. ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा. सोमी तुजे सोम्य आसूंक, रावूंक, हांगा वाडावळच्या रेतेऱ्यांत पयलीं शिकोवन हांवें सुरू केल्ली. हांव दाखवाल, तुमी फांटे. तुमचो एकच उद्देश जायची, हांवें सोम्या सोम्या आनी की चिटकाजे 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 एकवटांत आसाजे. बाबा विक्रमान हांगा शिकोवन दितना सांगलें, पेंटा रुमाल चिटकाल्ल्या बरी आमी सोम्याक चिटकाजे खंय. कसो पेंटाक रुमाल. ताणें सांगतना भितरले बळ वस्तू पेंटाक नाजो गळटा म्हणून बरें सांगलें ताणें. पूण हांगा पेंटा रुमाल कमर बांद म्हणटा आमी वयमू. हांगा पेंटा रुमाल पेंटाक चिटकोन रावल्या बरी आमी सोम्याक चिटकोन रावचे. देखून सोम्याची वाट तयार करा, सोमी येवंक तयार करा. आतां हेंच सांगलें पावलांनी तेसलोनिका घरांक बरोवन सोम्याच्या येण्या वेळार. ऐका, तेसलोनिका घरांक पयल्या पत्रांत अवस्वर 5 पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी 23 1 तेसलोनियाक चॅप्टर 5 वर्स 23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्वटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण,
आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले असो. सोम्या जेजू क्रिस्ताचे येण्या वेळार सोमी जेजू क्रिस्त तुझे थंय तुझे भितर येजय तर तुमची कूड तुमचो प्राण तुमचो आत्मो निर्दोशी सांबाळलेले असो. निर्दोशी नाही सोम्या कधी निर्दोषा करूंक सांगला. देखीन केदाळा सोमी जाकेवाच्या घरा गेलो. जाकेवा सकला देव वेगी वेगी सकला देव आज म्हाका आणि केदाळा गेलो सोमी जाकेवाच्या घरा. तिकडे म्हणजे सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसर्गीस म्हजोय हांव सोम्या सव एकवट लागी सोमी म्हजे सव एकवट लागी म्हणल्यार आमकां विचारया. आनी ताणी हेजे जाल्यार हांगा जायत्यो गुंडाळ्यान शिकोवणी आमी दिल्यो. भश्ट म्हणलें कितें सर्गा भितर प्रवेश जायना. त्याच प्रमाणे तूं भश्ट जाल्या वेळार सोमी तुजे भितर येवन प्रवेश जायना. कित्याक तो पवित्र तो परिशुद्ध. देखूनच इसायाक नितळ जावच्या खातीर पयलेंच ताजें पवित्र पोवन दाखयलें आनी देखून तो म्हणटा न्ही पवित्र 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 म्हणून सेराफीम थंयसर वय मग कितें आयका आयजा चॅप्टर 6 and verse 3 कितें म्हणटा ते एकामेका कशे म्हणटले. ते सेराफीम एकामेका अशें म्हणटले पवित्र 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 दळबार असो सर्वेस्पोर्ती नाल्बरसो सरस्वत देव सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. देखून तूं पवित्र न्ही जाल्यार पवित्र म्हणलो देव तुजे भितर येना खंडीत येना. देखून तूं पयलेंत आमकां सांगलां जसो हांव तुमचो बाप पवित्र तुमी जाया जसो तुमचो बाप भाग्यवंत तुमी जायचे तुमचे भितर येजय तर. आज बापाचें सारकें स्वरूप आनी कितें म्हणटात संपूर्णात आमी जोडीचे जाल्यार भाव भयणीनो. नितळ मनाची कितली बागी ती देवाक बुरशा मनाची आमकां विचारया पळोवंक शकता ते. देखून आज भाव भयणीनो देखून कितें उलो दिलो मॅथ्यू चॅप्टर 3 verse 2 कितें उलो दिलो. मॅथ्यू 3 verse 2 तुमची पातकिजिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागी पावला. आनी ते सर्गींचे राज घेवन आयिल्लो कोण जेजू आसा सर्गींचे राज. सत नीत संतोष शांती समाधान मोग मैपासो दया माया काकळत उजवाड आनी कितें देवाचें सारकें स्वरूप दया माया मात्रणी खालतेपण बळेपण सादेपण मनशापण विश्वासपण आनी कितें सगळें बरेंपण. तो आयलो म्हणटा सर्गींचे राज तुजे थंय संतोष तुजे थंय समाधान तुजे थंय शांती तुजे थंय उजवाड तुजे थंय सकत तुजे थंय उजवाड मात न्ही जानवाय तुजे थंय सगळो सर्गत तुजे थंय. देखून आमी कितले नितळ तुजे हर एक उतार तुका आनी म्हाका आमकां जिणी बदलूंक न्ही खाली जानवाय जोडूंक. हें जानवायाचें उतार न्ही. देखून हाज्या पयलें सांगलां न्ही गे ताजें उतार 2 दरीची तालवार कितें करूंक शकता कातरूंक शकता. आत्मो कितें जीव कितें प्राण कितें कूड कितें म्हणलें सगळें वेगळें करूंक शकता. संद आनी हाडांचो सार म्हणल्यार सर्त आज देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत कितें आमकां पाताक म्हणलें पातकां ओडता म्हणलें तें सगळें आमचे तन पयस वसायचें. कालच्या निमाण्या शिकवणेंत हांवें जायते दाखले दिले. दावीद राये पाताक केल्ल्या वेळार सुरसुरता वयम पाताक केल्ल्या उपरांत सुरसुरता मात न्ही. हें कितें म्हणटा किर्तन 50 आनी 1 वळ 10 कितें म्हणटा Psalm 51 verse 10 कितें म्हणटा एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नवो आनी एक नवो तीरात्मो म्हजे भितर घाल वयम. तशें म्हणून पळया न्ही गे हांवें सांगलें काल आनी सगळ्यांच्या काल रोमलां तें तो माळयेर भोंवन आसतना तो पातकांत पडलो वयम. पूण जेतना ताणें काकूळत मागली ताका माळयेर भोवंक नाका. तो कितें खुशी व्हरता किर्तन 27 वळ 4 ह्या फुडें म्हाका माळयेर भोवंक नाका. माळयेर भोवल्यार हांव पातकांत पडटा. देखून तो कितें खुशी व्हरता पातकांत पडना अशें सर्वेस्परा लागीं एकच मागता तें सवत रेखता सगळ्या म्हज्या जिवीत आनी ह्या फुडां
ह्या फुडा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सरस्वतीच्या घरांत रावूंक कशी व्हरता सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक ताची सोबाय पळोवंक कशी व्हरता आनी आनी ताच्या मंदिरांत मार्केटींत वचून चेडवांची सोबाय या चेड्यांची सोबाय या खंय शॉपिंग मॉलांत वचून हाची ताची सोबाय या फिल्म पळोवन हिरोईनाची हिरोची सोबाय या तुज्या मोबायलार हें पळोवन तें पळोवन आनी कितें कसली सोबाय पळय की निर्दोशी जिणी जिवच्या खातीर कसलो निर्णय तो घेता म्हाका आनी माळय नाका म्हाका जाय मंदिर हान्ना आनी पेनिना एल्कानाच्यो दोगी बायल्यो वय मू हान्ना आसली तेंपलांत निरंतरी मागोवन आसली वय मू पेनिना आसली बाळान जावन भुरग्यांक जल्म दिवन आनी हान्नाक पळोवन ती जळटली मोसर कितें बदल मातळी तिका चिडटली या कितें म्हणटात तुक लायताली तेंपलांत आसली भगवंतपणी आसा पळय संवसारांत आसली पातकांत आसा पळय न्ही भाव भयणी आमचे दोळे उक्ते जायचे मातृणी हांवें तुमकां सांगलें जेजू मारता न्ही मोरयेच्या घरा गेलो वय मू मोरी खंय आसली जेजू पांय मारता खंय आसली कुजनात आसली मारता पुरपुरता शीन उतारता राग करता पतकांत पडटा जेच्या पांयतळ आसली मोरी निर्दोशी जावन जेच्या पांयतळा बसता मातृणी आमी पळयता सिम्यांक म्हणलो थंयसर मंदिरांत आसा आनी जेजू बाळकाक ताजी कितें राखण आसा ताज्या येण्याक खंयसर देवाळांत आनी जेन्ना जुजे आनी मोरी बाळका जेजूक तेंपलांत भेटोवंक आयली थंयसर राखण आसलो जेजू खातीर ताका जेजू पळोवंक मेळटा तशेंच 84 वर्सांची ती अन्ना खाली 7 वर्सां मात्र ती जियेल्ली ताज्या उपरांत ती विधव जावन आसली पूण तेंपलांत आसली जर ती संवसारांत आसली 7 वर्सां म्हणटा तरणाट्या प्रायाची संवसारांत आसले कितले दादले तिच्या फाटल्यान पडटा आनी ती मरी मगदलेना बरी पातकांत पडटी तीच मरी मगदलेन संवसारांत आसतना कितें जावन आसली प्रद्वारी जावन आसली तेच मरी मगदलेना जेजू अशें आयली आनी रडली आपल्या दुकानाचे पांय भिजयले आपल्या केंसांनी ते पुसले मात्र न्ही सुगंध तेल मागून ताजे पांय तिणें मागले आनी पांयांक उमो दिले त्या घडयेंत ती जेजू सवे रावली पातकांत पडली कित्याक देव आमचे कडेन अशें उलयता म्हळ्यार हांव तुवें ना देखून तो आदल्या हप्त्यान म्हाका एकलो भाव तो जॉर्जी बॉम्बेतून आयलो म्हणून आता तुमच्यो आतांच्यो शिकोवण्यो पुराय अर्द्याक मारून येतात हांव तुवें ना कित्याक म्हणून कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी न्हू आज तुमकां कळटलें अवचित गणितां घडटली देखून हांवें तें कांतार केलें वेळ भोवती जालो जेजू दिता उलो दैवेक ताजो ताळो सर्गीसो माळो वेळ भोवती जालो जेजू दिता उलो दैवेक ताजो ताळो सर्गीसो माळो बदल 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 जिणी तुजी बदल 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 जिणी तुजी जेजूनी आपली परगटणी जिणी तशेंच सुरू केली ऐका आमी वाचता माथेव वांजेला वचो 4 आनी वळ 17 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 17 तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पातकी जिणी बदला म्हळ्यार न्ही तो आयिल्लो तो पातक्यां खातीर म्हळ्यार पातक्यांक सर्गावर सीदा व्हरूंक न्ही पातक्यांक सत्राय तुमच्या खातीर तुमी तुमची पातकी जिणी बदला हांव तुमकां म्हजी म्हूण घेता तुमी तशेंच उरल्यात नासतल्यात कोण्या पाताक रडोवन तांची पातकी जिणी बदलली ती जेजू सांगता जियेली जेजू सांगता सर्गाक गेली कोण बदलूंक ना ती नास जाली देवच्यो तारीखून कोण आपली जिणी बदलतात तांकां जेजू मेळटा न्ही आनी कोणी आनी
कोण बदली ना तर संवसारान तशींच उरतात आनी ते देवसाराक कोण आसा वडोल सांगलें न्ही गे भावान ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मौनां कुर्डी केल्यांत सुवार्थेन तसलो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांकां कितें केलां आनी कशें जिणी बदलीचे मार्कास वंजेला वचून 1:15 मार्क चॅप्टर 1:15 कशें हें आमची जिणी बदली आहेत ऐका तो म्हणटलो वेळ वेळ भरती जाला देवाचे राज लागी देवाचे राज लागीं आसा भितर ना पातकी जिणी बदला 5 केजींनी बदला आणि बरी खबर सत बरी खबर सत मानून 5 केजींनी बदला आनी बरी खबर कितें देवाचो शब्द देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द देवाचो शब्द सासनीक जिवीत वेळो कळ्ळो पयले शब्द आसलो देवाचो तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवूस जावन आसलो शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो देवाचो शब्द जावन आसा देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द बरे खबर देवाचो शब्द वाडवळच्या रितीर वेळार खाली सवरला न्ही फळ दिनातले फांटे सवरून भेंडून कातरून उडयल्यात कित्याक उजान घालूंक उजांतला आसूंक ओ भाऊ राणी हांगा बसून आसा आतां मेळत हांगा वाडवळची रितीर केली ताजे उपरांत तो म्हाका भायर मेळिल्ल्या वेळार वस्तू रितीन तुमी खाली सवरतल्यात मात्र फादर खाली सवरतल्यात मात्र ह्या वाडवळीच्या रितीन फळ दिनातले तुमी परत भेंडून सवरून कातरून उडयले फादर म्हणटालो कित्याक सवरलां बेंडलां कातरलां फळ दिवच्या खातीर जिणी बदलल्या उपरांत आमी फळ दिसे आनी जायत्यांनी फळ दिला दिवनूच आसात हांवें पळयलां त्या मेळ्याच्या वाडावळच्या रेतीर असो फळ हांव पळोवंत आसा हांगा कितें विनवणेंत एकलीं दोगां आसल्या कडेन आतां 4 दीस सांगाता मेळ्ळ्यार सुमार 60-70 जाणां आसात फळ आसतना आनी कितें हांगा 7th आसली केदाळे 3 म्हयने हेपटे आमी 7 सांगाता मेळटले 50 म्हळ्यार 50 आसतली आमी सप्टेंबरांत वाडावळचे रितीर मेळन जाल्यार सप्टेंबरांत आमी उलो दिलो 82 जाणां आसलीं आका म्हणटा ते वाडावळीचो फळ आतां सकट दिता म्हणून हांव सांगना कित्याक म्हळ्यार मिसाच्या हाज्या शिकोवणेच्या सुरवेरान सांगलें न्ही असलें आयको मेळटा देखून जिणी बदलाचे आनी जिणी बदलल्या म्हणल्यार असो जिणी बदललेले असो परिणाम दिसाचे म्हणटा देवाचे उतर लुकास वंजेला वचो 3 आनी 10-14 ऐका वयर कितें बरयलां लूक चॅप्टर 3 वर्स 10 to 14 वयर बरयलां जिणी बदला पासो परिणाम दिसाचे प्रभाव दिसाचे रिजल्ट दिसाचे फळ दिसाचे आनी कसलो परिणाम सांगा तवळ लोकांच्या जम्यांनी ताचे लागीं विसारले तर आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटाय जुआन बाप्तिस्ता लागीं लोक येवन विसारता आमी कितें करचें म्हूण तूं म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेले आमी घेतले हांव लुटतले हांव आपारशेतले हांव जिणी बदलल्या म्हणल्यार संकेत घेवचें न्ही दिवचें आतां हांव दिवंक शिकलां म्हजो वेळ म्हज्या सम्याक म्हजो मोग म्हज्या पेल्याक म्हजी देणी ताज्या सेवेक बरें न्ही भाव भयणी तुमच्या कडेन कोणा कडेन कितें आसात 2 आसा जाल्यार तो कांय नातलेल्याक एक दिवं त्या तुमकां राखोन आसा येया तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या कित्याक म्हळ्यार म्हाका जेजू मेळ्ळा हो संवसार नाका म्हाका जेजू मेळ्ळा म्हाका संवसारचें सूख नाका म्हाका जेजू मेळ्ळा संवसारची इश्टगात नाका म्हाका जेजू मेळ्ळा हें खाण जेवण पिवण नेसन हें कितें वटपण अधिकार पदवी म्हाका नाका म्हाका कोण मेळ्ळा हाका म्हणटात दिवची म्हज्या जेजू खातीर कसलोय त्याग करूंक जाय परिणाम जिणी बदला पासो परिणाम आसलें नाका ते सारकें सांगलां तुजे कडेन 2 दगले आसा जाल्यार कितें म्हणलां तुमचे मध्ये कोणा लागीं 2 दगले आसात कोणा कडेन आसात तो कांय नातलेल्याक दिया
आम्ही 7:30 असलेल्याक ते दिता असलेल्याक ते कवयता असलेल्याक ते वरत दिता असलेल्याक ते बरें करून सोबयता असलेल्याक ते वचून न्ही तयार करून आनी दिता. खरी बदलावन जाल्यार आमी नातलेल्यांक दिवचे. आनी उपरांत कितें म्हणटात आणि जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलो म्हळ्यार न्ही हाच्या पयलें हांगा वस्ते तरेन हांवें सांगलां तुजी उपास ताका नाका तुजी दंडोवणी प्राजीत ताका नाका गोबर घाल न्हिदिल्लें नाका ह्या गोणयेचेर आड पडलेलें नाका. कितें म्हणटा इसाया चॅप्टर 58 वर्स 7 न्हू आमी पसंत करचो उपास वो कितें आयका ना ना हांव पसंत करता तो उपास हांव पसंत करता तो उपास अनितीच्यो सांगली अनिताची सोडा सुवाची बांद सोडया अनिताची सोडा. आतां अनित म्हणटा ना कितें आतां बॅन केलां म्हणजे आतां आमी सोर्यांक करूंक जायना. सरकारान कितें बॅन केलां जाल्यार आमी सोर्यां करूंक जायना भाव भयणी खंयचें. पूण जायतें जाता अनित जायतें सडटा देखूनच फाटल्या जायत्या म्हयन्यांत परत बंद पडले रेंव बंद पडली पातोर बंद पडले कित्याक म्हळ्यार जायते सोर्यां जातले जायते रात पुलिसांक हें दिवन गी हें बत्ता म्हणटात दिवन गी तांकां कुश्कन भुमीक आमी भर जातल्या आनी सरकाराक आमी खार जातल्या. अनितीच्यो संकळी मोडा अनिताची सोडा कोण अन्याय करचो सोडा आनी सुवाचे बांद सोडया झूंग घाला आमी वजें घाला आमी हांगा रितीरेक येता वय घरा आमी तुमच्याच घोवाक तुमी वजन जाल्यात बायलेक तुमी वजन जाल्यात तुमच्याच भाव भयणीक तुमी वजन जाल्यात तर ना परिणाम ना जिणे बदल बसो परिणाम ना. बदलाक तांचें वजें आमी हाळू करीच तुज्या भावाचें तुज्या भयणीचें तुज्या आवयचें तुज्या बापायचें तुज्या शेजारच्यांचें वजें तुवें हाळू करीचें खंयच्या रितीन तें जाता तें देव दाखोवन दिता. अनित अनित कितें अनितीच्यो सांकळी मोडा सुवाचे बांद कोणाचें सोडया झूंग घाला तें काडा दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया दूख दितल्यांक सुटका दिया. हर एक सू मोडून उडया कोणी आमकां दूख दिन दिता आमकां तांकां आमी बघशें पूण आमी कोणाक असो दूख दिवंक नजो खंयच्याच रितीन. थोडे फावटी कितें म्हणटा पारीकपण म्हणटा हगे म्हणटा आमी दूख दितल्यांक सुटका दिया हर एक सू मोडून उडया एका तेजे झू वज्जे म्हणलें आसा नजो जेजू सवय आसलें हांवें सांगलां न्ही हाज्या पयलें मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 कितें म्हणटात तूं जेजू सवय आसाय आनी जेजू तुज्या सवय आसा तूं हाळू मात्र तूं हेरांक करताय हाळू हेरांक जड करिना. एका मॅथ्यू 11 वर्स 29 मुझे जू तुमच्या खांद्यार मुझे झू तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचे शिका मुझे लागचें तुमी शिका कित्याक हांव बळ्या आणि कालत्या काळजाचो हांव बळ्या काळजाचो कालत्या काळजाचो आणि तुमकां समाधान मेळटलें. कोणें म्हाका करेक्शन दिलें हांव जाय जे कालत्या काळजाचो बळ्या काळजाचो न्ही म्हाका कळीत आसा तुका कळीत ना जावं पुरो आमी उतार दितल्यांक तुमी आमकां करेक्शन दिलें आमी कालते जायचे तुज्या उतरा वरवीं अशें म्हाका दुखलां म्हणून तुमी सांगता वय गी आमी जागृत आसाय. कित्याक हांव सादो हांव बळो हांव कालत्या काळजाचो म्हजेत हांव शिका म्हणटा जेजू. देखून स्वताचें झू आमी मोडीचे जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत ताणें झू मोड लागिना भेम म्हणलें झू मोड लागिना कंत म्हणलें झू मोड लागिना राग अगे मसोर आसलें तें मोड लागिना. हांव 31 वर्सांत हांव कितें म्हणटात भोगोवन आसा तें झू ताणें मोड तूं खंडीत आयला जाल्यार मोडटा तुका दुस्मान आसूं पुरो तूं दुस्मान न्ही कोणासूय तुका जायत्यांनी दुख येयलां जावं पुरो तुवें दुखोवंक नजो हेरांक तुका जायत्यांनी अन्याय केला जावं पुरो तुवें अन्याय करचो न्ही. स्तेफानान ताका पात्रायतल्यान अन्याय केले सांगा पण पात्रायतल्यान ताका अन्याय केलो की ना तरी आमी पात्रायतल्या मदले की ह्या स्तेफानास तसले सगळींचे रास जोडूंक पळया न्ही जिवे जिवे जातले भाव भयणीन न्ही काल्पनीक काणयो न्ही काल्पनीक चिंता देखून फाटी आनी मुखार वाचता जिणे बदले पासचो परिणाम थोडे सुंकाकारी सुंकाकार. स्नान घेवंक आयले
आणि ताणी ताचे लागीं विचारलें. मेस्त्री मेस्त्री आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटाय. आमी कितें करचें म्हणटाय तूं? आमी सुंकाकार, आमकां कितें म्हणटा कड्डाया जबाबदारी ती बसून सुंक वसूल करची. आमी कितें करचें? ताणें तांकां सांगलें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय निश्चय केल्ल्या प्रास चड घेनाकात म्हणजे लॉन्स घेनाकात. जावं पण आमचे क्रिस्तांवचे जायते सरकारी कालच आमी उलोवन आसल्या कित्याक आमचे जायते जाण इंडियाचे भायर गेले फाटी इंडियाक फाटी येनात. कित्याक म्हळ्यार त्या भावान म्हाका सांगलें कित्याक म्हळ्यार थंय भायल्या गांवांत युरोपांत करप्शन ना, कितें म्हणटात मेळ्ळें ना, म्हळ्यार सगळो जागो नितळ क्लीन, त्या न्हंयांनी बुरशें ना, न्हंयो पुराय नितळ आसात. पूण आमच्या इंडियांत कितें म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा वय मू, खंय गेल्यार तुकतात, खंय गेल्यार बुरशें करतात, मार्गाच्या देगेन लोटोकान येवन काल्यान चेंबुकान येवन बसतात. म्हळ्यार न्ही समजायचें आमकां तुजी जी न्ही जेजू आयलो म्हणटना संपूर्ण नितळ जाता. आनी तुजें तें अशुद्धपण आसा मेळ्ळें आसता म्हणटना अस्त व्यस्त. हांगा भावा रिक्सारान बरें दाखले दिले. तूं नितळ आसा जाल्यार तुजें घर नितळ, तूं नितळ आसा जाल्यार तुजें घर मात्र न्ही, तुवें न्हिदचें कूड नितळ, तुवें न्हिदचें कितें बेड नितळ, तुवें वापरचें टॉयलेट नितळ, मात्र न्ही तुजो परिसर नितळ. ते हांगा म्हणटा सुंकाकारांक कितें निश्चित केलां ताजे वरवीं चड वसूल करिनाकात. आनी आमच्या गांवांनी तुमी पळयतात अंडर द टेबल दिल्या शिवाय कांय जायना म्हणून तुमची फायलां उक्ती जायनात. कित्याक म्हळ्यार पाश्चात्य गांवांत युरोपांत तांकां थंय मेळ्ळें हें शिकप खंय तावन पयलें क्रिस्ताक वळखली कोण आमी गे थंय जावन आयिल्ले मिशनरी, थंय जावन आयिल्ले सेवक, थंय जावन आयिल्ले धर्मदूत, थंय जावन आयिल्ले कितें म्हणटा शिक्षक. आनी कितें बरयलां थंय? थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें. शिपाई येतात पळय सर, एकाच तराचे न्ही सर तराच्या लोकांक कशें जुवा बाबतींत दाब दिता पळय. शिपाई ताचे हरशीं येवन म्हणाले आनी आमी कितें करी जाय म्हूण तो म्हणटा. आमी शिपाई आमी कितें करचें म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां जाप दिली कोण मनशाकी जुलूम करिनाका. तुका आतां तुका युनिफॉर्म आसा पुलिसांचे, तुका युनिफॉर्म आसा सिक्युरिटी गार्डाचे, पूण कोणाचेर जुलूम करिनाका. कोणाचेरी फट फिर्याद मांडिनाका. ह्या तुज्या फायद्या खातीर कोणाक शिरकोन घालनाका फट फिर्याद दिवन ह्या फटसाक सांगून. तुमकां कितली दिसपट्टी पोड मेळटा ती घेवन दोशी जाया. पळय न्ही बाबून आमच्या दोळ्या आमकां अर्थ घडटा सरकारी ऑफिसांनी, पुलीस स्टेशन आनी मात्र न्ही कोर्टांत, इवन खंय आस्पत्र्यांनी पुरे दलाली आहात मोदे एजंट्स कितल्या जाणांक लुटतात. देखून क्रिस्तांवांनी कोणेंच एजंट्स जावचे न्ही. आमचे जायते जण भायल्या गांवांत वावर करून आसात आनी थंय वचून कश्टांनी पयलें काम करतात, खंयचें काम करून तयार जातात, इल्ले पयशे मेळ्ळ्या उपरांत थंय एजंट जातात आनी हांगाच्या लोकांक थंय आपण लाखांनी लुटतात. देवाचें उतर कितें सांगता? कितें निश्चित केलां ताजे वरवीं चड तुमकां निश्चय केल्ले प्रास चडीत वसूल करिनाकात. एक पयशे चड वसूल करिनाकात. दितना जाल्यार एक 10 पैसे चडच दिया वन्नी. देखून आज जेजू आमकां इतलें आयकल्या उपरांत आज आमकां जेजू सत्राय दिता. कितें सत्राय दिता हेच्या शुभ वर्तमानांत आयका. आमी वाचलें लुकास वंजेला 13 आनी ओळी 1 ते 9 वयर कितें बरलां? चिनी बदलिया आनी बाचाव जाया. बाचाव जाया. ही बाचावी कुडीची न्ही, ही बाचावी आत्म्याची. देखीन तुजी म्हणजे आमची जिणी बदललेल्या शिवाय आत्मो बचाव जायना. पळय तुमी जाकेवाची जिणी बदलली वय मू ताणी कितें म्हळें वाचता तावन लुकास वंजेला 1 निसानी 7 तावन 8 तावन म्हज्या आस्तींतलो पळय सोम्या म्हणालो तो थंय तावन. पूण जाके सकडावचेर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हजे आस्तींतलो अर्दवांटो हांव दुर्बळ्यांक म्हणटा आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केलां, काय लुकसाण केलां 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता. 4 वांट्यांनी हांव तांकां पाटी दिता. जेजून ताका म्हणलें पळय
ताणें लुटुल्लें मातून ग्रेस काय आपणायल्ली. आतां ताका ग्रेस काय नाका. वडवी काय ग्रेस तो काय म्हाका सारकी त्या जाय. सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जाय. वडवे काय ग्रेस तो काय म्हाका सारकी त्याक जाय. सोमी म्हजें वर्तें दायज. ही दागाल भाजी म्हणल्यार कितली आसा म्हणल्यार तुमी जाणात न्ही गे संवसारांत. देखून म्हज्या शिकोवण्यान जायते फावटी तुमकां सांगलां खंय सगळी भाजी काय पूण एक भाजी कित्याक म्हळ्यार दागाल भाजी सारका वसना म्हणून बरयलां तें. कुणीगार मात्र न्ही हें कोण भिवकरे मात्र न्ही बेविश्वासी मात्र न्ही आनी कोण प्रद्वारी मात्र न्ही दागाल भाजी सारका वसनांत. किंचीत कोणाकी आमी अन्याय करचो न्ही. देखून जिणी बदली आनी बचाव जाय. आनी कितें म्हणटा जेजू. त्याच वेळार ते हजर असलेल्या पैकीच्यांनी थोड्या गालिलियागरांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवेशी मारयल्ल्या विशयांतली खबर. जायती असले कडेन आमच्या दोळ्या मुखार आसात. इतलो लोक थंय मेलो. हाळे नायजेरियान तितल्या जाणां कातन उडयले. आनी खंय हांगा गेले खंय जम्मू काश्मीर गेले हाळे तांकां टेररिस्टांनी शुटकन मारलें न्ही. आनी कोण कोण आसले ते हाळे थंय सगळो ब्रिज कोसलोन पडलो आनी वळोवन गेले. हें पळयतना असले घडटा आतांय घडटात. ते वळोन गेले ते मौन गेले ते नाश जाले. आतां जेजू म्हणटा कितें ते तुमचे वरवीं चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात गे. ऐका तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो. जेजू म्हणा लागलो त्या गालिलियागरांक तसलें बगूंक मेळ्ळें देखून हेर सुमेस्त गालिलियागरा प्रास ते चड पातकी म्हूण आतां ते चड पातकी म्हणून मेले गे न्ही. तुमची परिस्थिती तुमची स्थितीगती तशीच येवं पुरो अचानक तुमी वचोंक पुरो तुमी तयार आसात गे. ते नाश जाल्ल्या बरी तुमी नाश जातात म्हणले एक कितें म्हणटात सत्राय. ह्या दिसांनी आमी आयकता न्ही गे. काल कशें लिजाच्या बापायची आमी मरणाची खबर आयकली. आमी हर एक घडी कोणाचे कोणा. आनी तुमी जाणात गे हांवें कालच्या शिकोवण्यात तांकां वाडोवच्या रितीन एकलो 18 वर्सांचो भुरगो दुबय इंटरनॅशनल हातूंत कॉलेजींत शिकता. ताका गोल्डन विजा सयत दिल्या दुबयच्या सरकारान. पटाकी दिपावली म्हणून इश्टा सांगता मेळून पटाकी फुटयतना तो फुटलो हार्ट अटॅक जावन. 18 वर्सांचो. आतल्या हप्त्यान हांगात देरे बायलो 38 वर्सांचो. आनी ताच्या पयलीं हांगा बाबा रिक्षान सांगलें थंय हांगा खंय तुमच्या ब्रह्मावर थंय कितल्या वर्सांचो 37 गे कितले म्हणून. आतां ही घडीत कितें तुका म्हाका आमकां तयार करचें पिड्यांत आसून कोणी. आतां आमी आज म्हाका सकाळीं कोणी खाली हुशार नासलो गे तो लिजाचो पाप्पा सरलो म्हणटा हुशार नासलो गे तो म्हणून एकल्यान म्हाका विचारलें. हुशार नासतना न्ही मरचें हुशार आसतनाच ताणें मरचें. हठात मॅसिव हार्ट अटॅक. देखून आमी चिंतचें नाका आमी पिड्यान पडल्या उपरांत मरता. कित्याक आमी रस्त्यार हें करतना पोर आमचो भाऊ रोण्याक विनोवण्याक येतना तो ताच्या कारार येता. एकलो लॉरी आसून ताच्या काराक आपटून सिधा गेला. ताच्या पयलें सुमार म्हयन्या पयलें हांव सिधा हायवेर येता एकलो सडन आयलो त्या कुशीन म्हज्या काराक कसो मारलो फाटल्या डोराक म्हणजे काराचें बागील कितें म्हणटा नुज्जू नुज्जू मुखार मारलो जाल्यार हांवें नुज्जू नुज्जू तुमी मागीर उडास काडटले आमार उडासाक. देखून केदाळ कितें घडटा म्हणल्यार सांगूंक जायना भाऊ भयणी. देखून काल निमाणे आमी बेसांव मागता सगळ्यांचेर बेसांव मागलें. बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दी आत्म्या संगी जियोंक म्हाका आदार तुजो दी. बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दी आत्म्या संगी. पयनार म्हाका राखोन व्हर वेळार म्हाका पावोंक घरान म्हाका उजवाड दी कुटुंबान म्हज्या एकवट दी. पयनार म्हाका राखोन व्हर वेळार म्हाका पावोंक घरान म्हाका उजवाड दी कुटुंबान म्हज्या. खंयची घडी सांगूंक जायना भाऊ भयणी. तुका कोणाचेर राग ना द्वेश ना. आतां परच्या पोर एकलो कितें म्हणटात कोलो कन्नडांत एक वर्ड शब्द दिला ती चेडूं शेजारचें चेडूं बी फार्मा करना आसलें तें शिकोण आसलें मालगडें आपल्या आवय बापायक ताणें बरो एक पुढार दिजे म्हणून शिकोण आसलें बरें कामा खातीर तें बरें शिकोवन भायल्या गांव वचूंक तें कुशी व्हरतलें.
आनी एकलो शिखानांतलो इस्का वसानांतलो बेकार आशिल्लो एकलो असो दिसता की विद्रूप तो ताज्या मोगार पडून थंय दिलां ताणें कळ्ळें मारला म्हणटात पोन्नू मारला न्ही आनी एक कालिंगी दिलां थंय कन्नडांत पागल प्रेमी त्या सोबीत चेडवाच्या मोगार पडलो त्या चेडवाक कोण म्हणून गुत्तना कोण म्हाका पळोवंक नाका ताणें एपटी ताका कंगी तें आसतना ताका आड रावन ताका हें घाली गे ताळी मागीर गुत्ता तुमकां जाल्यार ती खाण उडोवन मागीर पुलीस स्टेशनान तें दिलें उपरांत ताणें बरोवन सयत दिलें की ह्या फुडें हांव तुज्या रगले केना म्हणून आनी हाजो आनी त्या गांक ताणें आपोवन तांकां हें खंय वता खंय मेळटा हें पुरो सांगून मागीर तें एकल्यान तें येताना रेल्वे ट्रॅकाच्या ताणें पास जातना आनी वचून पयलें मिरसांगेचो पिठो ताजेर उडोवन फाटल्यान वचून जायते फावटी सुरी घालून कोसन ताका जिशी मारले तें चेडू दुस्मानगी कोणाचें सांगा केदाळ कितें जाता आमी सांगूंक जायना तो महेंद्र म्हणलो महेंद्र रेड्डी ते कृतिका रेड्डी तेज्या बायले दोगांय धाकटेर एकाच हॉस्पिटलांत विक्टोरिया हॉस्पिटलांत आमच्या कर्नाटकान जाल्लें घडीत कित्याक हें पिडेस्त म्हणून ताजें तें ही पिडा आसा ती पिडा आसा ही पिडा कानी ती पिडा कानी म्हाका सूख दिवंक शकता कितें म्हणून ताका स्लो पॉयझन दिवन वो अनस्थेशिया म्हळ्यार डॉक्टर न्ही ताज्या पांयाच्या सिरीक तें कॅनोला घालून तांतल्यान ताणें अनस्थेशिया दिवन 2-3 दिसांनी इल्लें दिवन ताका मारून उडयलें चिंतलां गे त्या भुरग्यान ताणें धाकटेरकी करचे खातीर MBBS करूंक MS करूंक MD करूंक कितलो खंय वचून तें शिकोवन तयार जाल्लें हांव कितें सांगता म्हळ्यार केदाळा खंयच्या घडये कोण तुजो दुस्मान आमी ना वडोल सांगलें न्ही की दुस्मान मनीस न्ही आमचें झुजो रक्त मांसाच्या मनशा विरोध न्ही एफेसकारां पयल्या पत्रां 6 आनी 12 आयका एफिजियन चॅप्टर 6:12 देखीक तुमच्या बायल्या सोबायान हेरांक तुमी तुमकां नाश करूंक वाटूक ती करनाका तितलें सांगचें आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या राजत्वा आणि प्रभुत्वा विरोध पळया न्ही आज ह्या मुस्लीम भयणीक पळया तुमी तांचेर चड ती भायर भितर येताना कोणी तांकां कितें म्हणटात अटॅक करिना कित्याक आज जायत्यांक किडनॅप करतात क्रिस्तांव भुरग्यांक जावन क्रिस्तांव चलयांक जावन हें जायतें गँग रेप जाता न्ही तांचें कित्याक तशें ती न्हेसोन वेतात तांची सूख न्ही तशें न्हेसल्ली पूण तशें केल्ल्या वरी पळय तांचें कसलें हें येयलें आज कित्याक समजना आमकां आमी इतले मंदबुद्धीचे की आमी चिंतता ना सगळें सेफ एंड सेक्युअर म्हणून ना देखून वेळ कसलो म्हणलें समजून घेया देखून तो कितें तुमचे निसड पात कितें देखून तें नासलें की आतां परतून आनी एक दाखलो दिता कितें तो बिलकुल नाही हांव तुमकां सांगता पाताक रडोवन तुमची जिणी बद्दल करीत तुमी समेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात देखून हाच्या पयलें सांगलां कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात कोण पळय तुमचो आत्मा असो जीव काड कूड आनी आत्मा दोनी हेम कोणाक घालता ताका भियेया म्हणून वय मू देखून तुमची पातकी जिणी बदलून तुमची पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले करी पाताक रडल्यार पावना थोड्यांक आतां शिकोवन दितो ना थोड्यांक दुखां येतात पूण कळली तुका सिस्त्रीची दुखां आंगीक आलें म्हणून जिणी बदलना थोडी तुमी मागता न्ही रडोवन मागतात मागीर रडिल्ल्या प्रकार जाता म्हाका कळना मागीर जिणी तशीच आसा पाताक रडा न्ही तुमच्या दोळ्यांनी रडोवन दुखां गळची पाताक रडा रड पाताक तुजे रड पाटले जिवे तुजे रड पाताक तुजे रड पाटले जिवे तुजे वायटा करून सदांच पाट मुखास धरून सर्गी वायटा करून सदांच पाट मुखास धरून सर्गी मुखार वास सिलोयेन तोर कोसलोन पडोन 18 जण मेल्ले आवडून सांगले ब्रिज पडोन कितले जण मेल्यात हांगा तोर सकला पडोन कितले जण सिलोयेंत मेले जेरुसलेमांत असलेल्या हेरा सोमेस्ता प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंतात ते गुन्यांवकार देखून ते पातकी देखून ते खाटोर म्हणून धारून काळजाचे देखून ते मेले की बिलकुल नाही म्हणटा जेजूत म्हणटा ते नाही
हांव तुमकां तुमकां सांगता. पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले करीत तुम्ही सुमेस्त ते तांचे नासले बरीस- कुडींत तुम्ही नासत जाल्यार आत्म्यान तुमच्या पाताक रडना जाल्यार आमलो तांची कुडी नासवन ते गेले पण आमी आमच्या पाताक रडना जाल्यार आमी आमच्या आत्म्याचें मरण ताकाच म्हणटा दुसरें मरण ससनाचें मरण त्या विशयी हांगा शिकोवन दिल्या वाडवळच्या रितीन एम कोण म्हळ्यार कितें एम कोंड सायबा एम कोंड तें म्हाका वर्णूक कळना म्हणटा विलपी जाणात गे तुमी थंयसर आसलेले वळखीचे जायते नांवां सांगसो ना संवसारी आसतना चिंताव सायबा खंडीत एम कोंड ना एम कोंडाक पावतास बासतेले आमी लांकुडून आसतना शिकोण आयकल्या उपरांत जायत्यांक तर नाल्ल्या हें कोंड नाका आमकां ह्यो मोशी रेडे गायो फाडे लोळटात पळय तें उदकाचें मेळ्ळ्या उदकाचें कोंड जाल्यार वडणी तो मेल्लो दर्या पळय त्या वचून दर्यान लोळल्यार वडणी ह्या एम कोंडांत लोळचे नाका भिरंकूळ खावपी किडे आनी तें आसतलें कितें रुदान दांत कितलो न्ही आनी कितें आसा मस्त तें देखून मुखार सांगलां आतां जिणी बदलचें म्हळ्यार मुखार सांगलां एक आनी एक ओपारी मारी पात सारकें दाखोवन दिता जिणी बदलल्या म्हणल्यारचें कितें तें बरें ना फोल्डिनातुल्लो अंजुरा सोरू देखून सांगात आमच्या वाडावळचे रेतीर फोल दिवच्या खातीर आनी त्या रेतीरेन भाग घेवन तुमी फोल दिना जाल्यार एक आनी एक अवकाश मेळत मागीर ना खातन उडयतात म्हणटा देवाचें उतर हांवें सांगचें न्ही फोल दिनातलो रूख कितें जाता उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो एक मनशान आपल्या दाका म्हळ्यान एक अंजुराचो लूक लायिल्लो तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो पळय 3 वर्सां तावन हांव 3 वर्सां जावन कितलो सोंसणिकाय येता पळय सोमी त्या अंजुराच्या रुखाक सोंसणिकाय दाखयल्या ताणें 3 वर्सां तावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना 3 वर्सां कसलो रूख हो एकच एक फळ म्हाका मेळना देखून तो खातन घाल पळय जेजूचो म्हणटा खातण घाल धरणीक कित्याक ताणें बार दिवचो देखून वो रूख अंजुराचो रूख म्हण अंजुराचो रूख मतीन धर नाका वो रूख तूं आनी हांव आमी हाज्या पयलें म्हज्या शिकोवण्यात सांगलां शिश्य सांगतात मेस्त्री आतां फळ दिवचो वेळ न्ही तुवें कित्याक शिराप घालोय आनी सकाळीं शिराप घालो सांजे सगळो सुकोवन गेला सापारच्यान सवाल आसा अरे फळ दिनातल्या वेळार फळ दिवचो वेळ न्ही काल न्ही कित्याक फळ सोदून येता अंजुराच्या रुखार वर्साक एपटी फळ जावंक पुरो पूण ह्या रुखार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवीत म्हणल्यार रुखार हर एक घडी फळ ताका मेळोंक जाय निमाण्या घडये तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत तो फळ सोदून येता आम्हाला जिवीत दिवंक तें जिवीत तुवें जोडलां म्हणून दाखोवंक आसा नाजाल्यार तो येवन पुरो सगळें वेस्ट कालच्या निमाण्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें म्हाका दाळा हें उतार वाचताना हांवें तुका विंचलां तुवें म्हाका विंचून काडूंक ना कित्याक विंचलां तुवें यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर आनी उरचें तसलें फळ दिवच्या खातीर म्हणटाना देवाचें उतार आसतना वय तुवें म्हाका विंचलां सो हांव फळ दितां गी ताचे उपरांत आनी एक उतार येता म्हाका वय दितां वय कितल्या वांट्यांनी दितां 30 वांट्यांनी गी 60 वांट्यांनी गी 100 वांट्यांनी 30 वांट्यांनी दिल्यार तें पुरो गी कित्या खातीर विंचलां तुका काल 30 वांट्यांनी तुका फळ दिवंक गी तटासतो आसल्या बरीत देखून दीस वता वता हांगा जायते पटी दाखले दिल्यात तुमकां खंय पट्टी बसून आसले खाली हात बांदून आसले इल्ले इल्ले देवाचे उतार आयकून मुखार आयले पयलीं बसूंकूच तो मुखार आयले आमचे थोडे आसात कितल्या वर्सां जावन येतात बसूंकूच तूं फाटी मुखार बसूंकूच तूं कशी वरिना जाल्यार मुखार येवंक कशें खुर्ची व्हरतले ल्हानसो दाखलो कितल्या वर्सां जावन फाटींत बसतात तुमी फाटींत उरतल्यात पूण वाडावळ म्हळ्यार कितें हांवें सोम्याक लागीं सराचे आतां तुमी जागो बदलो मुखार बदलला म्हणटा न्ही आतां तुमी तटाक जावंकात पर आतां वाडावळीची रेतीर सुरू जाली वय वय न्ही 5:30 आमची रेतीर सुरू जाता आनी आमचीं भुरगीं ओलिशा आनी लिविया आनी मारिया तशें तीं केदाळ्या ओलिशा आनी परत मुखार बसतात ती हांगा भितर येता हांगा मुखार पयली पंक्त ना दुसरी ना तिसरी ना निमानीस
8वी पंक्त तांकां मेळ्ळी. कित्याक म्हळ्यार वाडवळच्या रेतीरेक थंय नांवां रेजिस्टर करच्या पयलीं हांगा रेजिस्टर केलां. थंय रेजिस्टर करच्या पयलें नांवां हांगा पुरा रेजिस्टर करून दवरलें. तांचे बायबल आनी कलम नोटबूक कंतरा बूक दवरून गेल्या. पळया न्ही पळया उर्बा पळया. हांव आजोसो जाल्यार हांव सांगता सकड येजाक 8 येजाक ते रेतेर करनासल्ले म्हाका वर्द मेळोन 5 वर्सां जालीं. म्हजे वरवीं जायते जुनियर पाद्र्याप आसले त्या रेतेरेंत. तो आब्बूय आसलो. आमी 12 जाण आशिल्ले पूण हांव मुखार बसुल्लो. ह्या बाबा रिच्ची बरी मुखार बसुल्लो. सकाळ तो सांज मुसार सगळ्या रेतेर पाठी पळोवंक ना. आनी पयलींच्या रेतेर मंदिरांत तुमी म्हाका पळयला जाल्यार सकाळीं उठून वचून ताबेर्नाकला मुखार वचून देंबी घालतालो. हांव फाटीं पळयनातलो. फाटीं कोणी येता थंय बसतात म्हाका पडोवन वचून. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार बाबा आनी तूं आसा आनी तूं अर्थ आसा. तूं फाटीं बसता फाटींत उरताय. देखून कितले जाण आमचे पळय देवचे उतार आयकोन ती उर्बा वाडली. आतां बाबा रोशन विशयान जाय ते पटी आमी दाखलो दिला वय न्ही. आतां नांव काडटना जावं पुरो आनी कोणी पुरो वय हांगा मुखार आसा थंय फाटीं आसा म्हूण सांगू की आतां थोडी तयार आसात. खंय आसलो तो काल हात बांदून आसलो. ताजे भोवतार आयकोन उबे रावलो. ही आतां खंय बरो नाडटात गी म्हणून भाव रिक्षान म्हणटालो पोर सकट बरो नान वाचतात गी ना सकट दोळे धांपून हात जोडून मागतात. तरी म्हाकाय मागोवंक जाय. मुखार आयलो ताणें मागोवंक सुरू केलें. मागोवंक सुरू केल्या उपरांत पळया न्ही खंय हात बांदून आसलो मागणें उबे रावन मागणें करूंक सुरू केलें. ताजे उपरांत आज खंय पावला हांगासर प्रेज एंड वर्शीप करून ताका अवकाश मेळ्ळो. आतां विंचून काडलो सेवाक जाला देवाचे उतार दिवन. वाडावळ म्हळ्यार अशी जायची बाबा न्ही. असल्या कडेच आसल्या ती वाडावळ न्ही. देवन हांगा फळ दिनातलो रूख 3 वर्सां तो सोदून आयलो कांयच मेळोंक ना. म्हणल्यार कातन काड नाका तो धरणीक भार शिता कार नाका काड. जर तर आमी एका जिवा सदाशिवा म्हणून ना देवाची सेवा ना पेल्याची सेवा करनासा भावा भयणीनो वेगळी येतलो वेळ. तुज्या भोंवतणी किडोय आसचो ना तुका सांबाळूंक. आज आमी तशीं जाल्या. थोड्यांक निमाणे कडेन सुने तरी येता. ते आड पडल्या उपरांत सगळें जाल्ल्या उपरांत तांचे वयर आड पडूं. अर्थ वो खातान काड ताणे धनीक कित्याक ताणें भार दिवंस तवळ मालीन म्हळें. माली म्हणटा धन्या अनेक वर्सभर तो तसोच सोड. आतां हो माली कोण? तुजो म्हजो आमचो माली कोण? आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 15 आनी वळी 1 ऐका. हांव करी दाखवाल जेजू करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. माली बाप तुका दिला जीव कोणे? जीव दिला कोणे? आनी जिवीत दिता कोण? फळ दिवच्या बरी कोण करता? तूं जीव बापान दिला जिवीत दिता जेजू. आनी केदाळा तूं जिवीत दिताय जेजू म्हणल्यार दाखवाले सवय तुवें एकवटल्यार मात्र तूं जिवीत दिताय. हांगा आपल्या पुताक धाडणी संवसाराक धाडणी तूं आनी फळ दिनाय. जेजू म्हणटा खातन काड पूण माली म्हणटा ना आनी 1 वर्स अवकाश दिया. तुका वळखाता गी पळया तुजे सवय एकवटता गी पळया. पेंगटा रुमाल चिटकाल्या बरें तुका चिटकाता गी पळया म्हणटा माली म्हळ्यार सरस्पर देव. आनी की म्हज्या पुताक 1 वर्स आनी 1 वर्स दिता आनी ताका लागीं सरता गी ना पळया. आनी की लागीं सराना जाल्यार येवच्या वर्सा ताका हांव ताचें मूळ सोडून सारें घालता. आतां मूळ सोडयता सारें घालता. मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें नातर तो कातन घाल. ते फळ दिवचे म्हळ्यार अशें भावा भयणीनो आजारिकल्यान सारजें हांव कितलें फळ दिता. तो ती कितलें म्हाका पडोवन वचना हांव कितलें फळ दिता. देखून तुवें आनी आमी यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर हेच्या पयल्या वचपांत रोमाकारां बरोवन सांग पावल कितें सांगता अवस्वर 8 वळी 1 तावन 1 करा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1 to 11 वयर कितें बरयलां? पवित्र आत्म्या वरवीं जियोवचें. हांगा बाबा रिक्सानार बरी शिकोवन दिली पवित्र आत्म्याचें खाम म्हणून. पवित्र आत्मा तुजें तें आसल्यार कसली बरें कामां करूंक शकता.
आनी जर तर आमी कांयच काम करिना आमचें तें पवित्र आत्मो ना दुसरो आत्मो आसा आमकां बेकार भोंवडयता आमकां न्हिदयता आमकां आळशी करता आमचो संबंद ना देवा कडेन आमचो ना संबंद पेल्या कडेन आमकां आमचे इतल्याक दवरता. देखून ताणें बऱ्यांतली बरी शिकवण दिली पवित्र आत्म्याचें काम कितें पवित्र आत्मो तुजें तें आसल्यार तुका कशी जाणवाय दिता कशें तुका दैरादीक करता कशें तुका सुटसुटीत करता कशें तुका सतां कळयता कशें तुका उजवाड दिता कशें तुका नितळ करता कशें तुका सोडोवन समजोवच्या रितीन सारकें कितें आनी ताणें दाखलोय दिलो हांगा कोणगी संवसारी रितीन अशें तशें म्हणून साला दितना ताका पवित्र आत्म्यान सांगलें काय न्ही ती साला पवित्र आत्म्याची न्ही ती साला मनशाच्या जाणवायाची घेनाका म्हणून देखून हांगा पवित्र आत्म्याचें कितें तें काम ऐका तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जी येतेल्यांक आतां गुन्यांवकार पयलें पवित्र आत्म्याचें कामच हें पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां जेसू समें एकवटायता. एफिजियन चॅप्टर 4 वर्स 3 ऐका पवित्र आत्म्याचें कामच हें भाव भयणीनो जे पवित्र आत्म्यान पयलें तुका या म्हाका आमकां एकवटावचें जेजू समें ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान कोण आसवें दाखवाल सवें फांटो कोण तो दाखवाल फांटो कोण देखून पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता. देखून जेजू समें पवित्र आत्म्यान तुका एकवटायला जाल्यार कितें सगळें घडटा ऐका कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उदेशी जीव दितेल्या आत्म्याच्या नाही काही ताचे पयलींची पयली वळ तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जी येतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल बना. जेजून त्या मगदलेनाच्या मरयेक कितें म्हळें कोणें तुका गुन्यांवकार केली ना दोनियो हांवें तुका तुजे गुन्यांव मांडिना वस आनी मुखार त्या दिसांत हांव ती गुन्यांवकार न्हय. जेन्ना तुवें जेजूक स्विकार केला जेजून तुका स्विकार केला संवसार तुका गुन्यांवकार तुका वसो तसो कितेंय म्हणून तूं आनी हांव आमी गुन्यांवकार न्हय. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यांक आतां गुन्यांवकार ह्या फुडां एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत गुन्यांवकार या गुन्यांवकार म्हणलें फैसल लाभना मनशांनी फैसल दिवेत पूण देव तसलें फैसल करिना. देखून हांवें सांगलें जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका ना जेजू म्हजो हांव जेजूचो तुमी कोणी कितेंय म्हणा कांय म्हाका परवा ना. आतां मुखार वास कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उदेशी जीव दितेल्या आत्म्याच्या कायद्यान पातकाच्या आनी मरणाच्या बांदपासांतली तुमकां निवारल्यान. पवित्र आत्मा तुजें तें आसल्यार कांय बांदपास नात पातकाचे बांदपास येनात मरणाचे बांदपास येनात. पवित्र आत्मा तुमचें तें आसा जाल्यार रे भाव भयणीनो हांवें सांगलें जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलोवन व्हरता ती जाता देवाची संवसारांत आसतनाच आमी देवाची भुरगीं मात्र न्ही आमकां रक्त मासा सवें संबंद ना म्हणटा देवाचे उतर जुवां सवंजेला वसवर 1:13 ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायला तर पातकां सवें तुमकां संबंद ना मात्र न्ही तुमकां मरणा सवें तुमकां संबंद ना मात्र रक्त मासा सवें तुमकां संबंद ना. जॉन चॅप्टर 1:13 ऐका ती जल्मली नाही रक्त पवित्र आत्म्यांत हाज्या पयलीं सांगलां न्ही गी पळय एका देवाचे उतर दितना जॉन 3:5 कितें म्हणटात परत्यान तुमी जल्म मारल्या करीत उदकान आनी आत्म्यान. उदकान म्हळ्यार कितें उदक कितें करता नितळ करता पूण तुका म्हाका आमकां नितळ करता कोण उदक उतार उतरान तुका नितळ केल्ल्या उपरांत तूं जल्म आताय पवित्र आत्म्यांत तूं पवित्र आत्म्यान जल्म मारल्या उपरांत तूं एक नवी रस्न देखून कितें म्हणटा हांगा देवाचे उतर आतां ऐका ती जल्मली नाही रक्त मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे आवय बापाच्या कुडीच्या सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं आवय बापान खुशी वेली या दादल्यान या स्त्रीन खुशी वेली देखून पगार देवा वरवीं म्हणजे पळया न्ही गी जेन्ना पवित्र आत्मा तुका एकवट येता जेजू सवें तूं जल्माताय आत्मीक रितीन जल्म. तुमी जायत्यांनी सांगिल्लें तुमी आयकलां आतां म्हजी प्राय जावं पुरो 33 वर्सांक गेली आतां 31 वर्सां मात्र म्हजी प्राय म्हणून न्ही गी या बाबा एंड्रू म्हणटा म्हजी 35 वर्सांक गेली आतां ही उरली कितली हें पळय आतां 55 जाल्यार ओके 20 वर्सां मात्र. आमचो भोश्टायनी म्हणटा न्ही 49 वर्सांक गेली आतां 68 म्हणटा ना वय जाली 19 वर्सां.
तशें हो जल्म आत्मीक जल्म आत्म्यान तुमकां एकवटायला जाल्यार ना संबंद मरना सवय ना संबंद पातकां सवय पळय कशें आहा पळय देवाचे उतार सोडून सोडून ऐका आं मुखार वास मनुष्य सैमाचे अस्कतकाये वरवीं नियमशास्त्रान करूंक असाध्य जाल्लें तें देवान केलें. वय न्ही गे वडोल भावान सारकें सांगलां तुजो मनशा सैम आसा नियमशास्त्र आसा तें नियमशास्त्र पाळूंक जायना तुका खंडीत जायना कित्याक हो मनशा सैम तुका नियमशास्त्र पाळूंक दिना आनी ताणें बरो दाखलो दिलो हे मनशा सैम जायत्यांक आसा देखून वर्साक हे पोटी म्हणी वाडावळीचे रितीर करी जे म्हणलें ते नियम पाळूंक जावना मनशा सैम मनशा सैम म्हाका कामां आसात म्हाका बिजनस आसा म्हाका पयन आसा म्हाका गुरवारी धाडूंक आसा म्हाका बाणटे पोसोवंक आसा म्हाका भुरग्यांक पळोवंक आसा चडिना तुमकां बस कितें म्हणटात कॉलेज वाचलें तुवें आतां मनुष्य सैमाचे अस्कतकाये वरवीं मनशा सैम रक्त सैम आनी नियमशास्त्र सांगता वेतात पूण पाळूंक जायना पूण पवित्र आत्म्याचो तूं एकवटला जाल्यार नियमशास्त्र नाका तुका गॅलेशियन चॅप्टर 5:18 पवित्र आत्मा तुका आसा जाल्यार नियमशास्त्र नाका कोण कितें म्हण 10 उपादेशी नाका तुका पयलो या दुसरो उपादेशी नाका तुका खंयचेंय तुका नाका कित्याक पवित्र आत्मा चलयता ऐका पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार आत्मा चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालना हांव नियमशास्त्र कालना हे कायदे ते कायदे हें कर तें कर म्हणलें खंयच्याच हांव कायद्या कालना परत्यान वाचती वळ नियमशास्त्र पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात ना देखून तुमी जावं पुरो म्हणून तो हाका आयकना तो हाका आयकना वो तो हे नियम पडला ते नियम पडला 31 वर्सांत म्हाका आत्मो चलयता देखून खंयचेच नियम हांव पाळिना उक्त्यान सांगता कोणी हें कर तें करनाका हें करनाका म्हळ्यार म्हाका कांय फरक पडना कित्याक म्हाका चलोवचें न्ही धर्मान न्ही जातीन न्ही वडिलान न्ही पदवेदारांनी न्ही खंयच्या संस्थान न्ही खंयच्या सेवकान म्हाका चलयता पवित्र आत्मो सुटका सुटका आतां पवित्र आत्मो चलयता म्हणटना हांवें तुमचेर अधिकार चलोवंक जायना तुमचेर अधिकार कोणें चलयचे पवित्र आत्म्यान पूण तो पवित्र आत्मा कितें करता कित्या खातीर तो दिला ऐका जोन्स म्हणजे वर्स 16:8 तोच तुका पातकी म्हणटा रे हांवेंच रावची गरज ना ऐका तो येतस पातका विशयांत पवित्र आत्मा येतस तो पवित्र आत्मा देवाच्या उतरांद्वारे पातका विशयांत नीती विशयांत आनी नीती फैसला विशयांत संसाराक गुन्यांवकार करतलो गुन्यांवकार करचें कोणे फादर जेरेन न्ही पवित्र आत्म्यान तें ताजें काम देखून आमी रक्ता मासांत आसावंगी या पवित्र आत्म्यांत आसावंगी म्हळ्यार मुखार वास पातकां खातीर एक बलिदान जावच्याक पातकी सैमात असले सैम दिवन धाडलेल्या आपल्या सपुता मारिफात मनुष्य सैमात राज करतेल्या पातकाचेर ताणें अपराधाचें फर्माण मारलें वळ्या न्ही तोय मनीस जालो वय मू पूण ताजें तें पाताक आशिल्लें ना न्ही जेजूत न्ही पाताक नातल्लें वय मू पूण आमचें थंय पातकी सैम आसलो वय मू ताजे थंय मनशा सैम बी आसलो बापाचो सैम बी आसलो पूण मनशा सैम आसून पाताक केलें तें ना पूण आमचें थंय मनशा सैम आसून आमी पाताक केला वय मू तो कितें तो मनशा सैम घेवनूच आमी आमच्या मनशा सैमान केल्ली सर पातकां तो कितें करता दोन काडटा देखून तो आईबावीन कात्तावीन पातकावीन ती शेळी म्हणटा आमी ताका ना जाल्यार जाता ना तो पवित्र जावन देव जावनूच तूं संवसाराक आयलो जाल्यार मनशा सैंबार आमी केल्ली सर पातकां ताका दोन काडूंक नात पूण मनशा सैमूच घेवन आयलो पूण मनशा सैंबा वरीन ताणें एकच एक पाताक करूंक ना तो निश्कळंक निर्दोशी आनी आईबावीन कातावीन पातकावीन रावलो जियेलो देखून तुवें आमी केल्ल्या सर पातकांक ताणें दोन काडलें सांगला न्ही तुमकां पेद्रूचें पयलें पत्र वचूं 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 तुमच्या पुर्वजांत देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुका आनी म्हाका साल म्हळ्यार कितें त्या साली वरवीं पातकी जिनी तुमकां सोडयल्यांत आमकां सोडयल्यांत धुल्यांत नितळ केल्यांत कोणें
अशी सोडयिल्लें. सोडयिल्ले रुपयान वा भांगारान रुपयान नाही भंगारान नाही वा नासतल्या मालान नासतल्या मालानी नाही बगार बगार आई बावीन आई बावी आणि कतावीन कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान वळ्या न्ही बाबा जर जेजू संवसाराक येवंक ना तुला आमी आनी पातकांतूच आसतले आनी मरते आसले नासते आसले पूण संवसारान आसता पर्यंत परत एक अवकाश ताणें आमकां दिला ताका वळखूंक आमची पातकां वळखून पातकी जिणीस सांडूंक देखून मुखार एक आयका रक्तामासा प्रमाणे जियेन असताना आत्म्या प्रमाणे जियेतली आमी नियमशास्त्राचे नितीक सरी जाल्ल्या कशें सांगता आतां रक्त मासा प्रमाणे जिये नाकात म्हणटा सांपावल कशें जियेचे आमी आत्म्या प्रमाणे जियेया आमी आसा आनी कुडींतच आसा मास आसा रगत आसा मनशा सैम आसा वय मू पूण देवान दिल्लो पवित्र आत्मा आसा तुवें मेळ्ळा तर ह्या फुडें हांव रक्त मासांत न्हय हांव आत्म्यांत जियेतां तर रक्त मासाच्या सर करण्याक वडण्याक वस्यांक हांव पयस करूंक शकता आनी रक्तामासा काल जावन जियेतात ती रक्तामासाच्या अपेक्षे प्रमाणे जियेतात की न्ही संवसारी लोक कुडी खातीर जियेता कितें खायचें कितें पिवचें कितें नसाचें कशी कूड सांबाळची हांगा इल्ली पिडा आयली खंय धांवचें खंयच्या डॉक्टराक मेळचें कशी तुमची कूड हांवें उरयचें तर रक्तमासाच्या अपेक्षा प्रमाणे जीवन आसा पूण आत्म्याचे पदवे काल जियेतात पूण आत्म्याचे पदवे काल जियेता तो हस्त्यापान आत्म्यान भरलो पवित्र आत्म्यान भरलो आत्म्याचे पदवे काल तो जियेतालो ताजी कूड तो बेसन जाता म्हणून ताका पात्रावन जिशी मारतात म्हणून तो भियेलो गी कावजेलो गी अर्थ हो भाव बहिणी न्हू पवित्र आत्म्यान भरला वाच तरी Acts chapter 7 verse 55 स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरला कसलो सैम पवित्र आत्म्याचो सैम ताजे ते पळय ऐका पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन बरो न्हू सर्गाक दिश्ट लावन रावलो हांगा पात्रायतात पूण त्या पवित्र आत्म्याक घेवन तो रावला तुम्ही आत्तां कितें वाचलें कोण पातकाच्या सैमांत रक्त सैमांत काल जावन जियेतात कोण रक्तमासा काल जावन जियेतात ती रक्तामासाच्या अपेक्षे प्रमाणे जियेतात कुडीच्या वडण्या प्रमाणे दोळ्यांच्या आशे प्रमाणे आयकल्ल्या प्रमाणे सांगल्या प्रमाणे तुवें कितें म्हणटात तुज्या कुशे प्रमाणे तुमी जियेतात आत्म्याचे पदवे काल जियेतात पूण तूं आत्म्याच्या पदवे काल जियेता जाल्यार तो कितें सांगता तें करतात तो कितें कुशी व्हरता तें करतात त्याच्या उतरां प्रमाणे तुमी जियेतात तुम्ही आत्म्याच्या बळान जियेतात जाल्यार देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेतात तुम्ही कुडीच्या रक्तमासाच्या अपेक्षा प्रमाणे जियेतात जाल्यार तुमी संवसारा प्रमाणे जियेतात म्हणटा सांपावल कितले पळया न्ही हे थोडे फावटी वाचतना आमकां सारकें समजना न्ही आमी रक्तमासाची आमी आत्म्याच्या कितें एकवटांत आसली म्हणून रक्तमासाचे अपेक्षेचो फळ मरण आत्म्याचे अपेक्षेचो फळ जिवीत आणि शांती तूं आत्म्यान जियेता जाल्यार जिवीत राखून आसा तूं कुडीन जियेता देखून तूं उडोवलो आमकां सत्रा दिली पाताक रोडून जिणी बदलल्या करी तुमी त्याचे बरी नाश जातल्यात आत्म्याचें मरण तें आमी पातकांत आसून मरता तर आमी आमच्या पातकांचें कितें तें मरण पातकाची मजुरी मरण आत्म्याचें मरण मामून न्हू आनी वेळ ना आमकां आमी सारकें करूंक जाय देखून हांवें तेका अंतर केल्लें म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल सोम्या आतां देवाचें उतर आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमी दिल्ल्या उपरांत तुका आयकूंक तें प्राप्त जाल्ल्या उपरांत तूं बदल नाय उडोल आयकलें न्ही तोटा मारली म्हणटा आनी एक अवकाश दिता आनी एक वर्सभर ताका कोणटा मुळा घालता सारें घालता उदक घालता आनी एक वर्सा उपरांत मागीर फळ दिना जाल्यार कातन काड आनी लासून उडय पळया न्ही सत्राय हांव ताटास जावन तशेंच म्हाका इतलेंच पुरो म्हणटा तितलेंच पुरो तुका तितलेंच पुरो जाल्यार हे रेत्र्यो कित्याक देवाचे उतार कित्याक देवाचे उतर तुका आनीक नितळ करूंक आनीक तुका धैर्य दिवंक आनी तुका आनीक जिवीत दिवंक आनीक तुका लागीं हाडूंक आनीक तुका बापा सारकें करूंक फळ दिवचें बरी करूंक जावं काही फळ एकूच एक फळ मेळोना खंय 3 वर्सांनी 3 वस्ती रेत्र्यो केल्यो एकूच एक फळ मेळोना म्हणटा जेजू आतां व्हड्या व्हड्याच्या रितीन एक पळय अवकाश दिला तोटा मालीन
तूं इल्लें चड कोंडलां आनी सर इल्लें सारें घालां आनी बरें करून उदक घालां. आतां वाडावळची रिती जाल्ल्या उपरांत ती 1 वर्स पळया आनी येवच्या वर्सा तो फळ दिना जाल्यार कितें घाला खंडीत कातन काडटा. एकदा 7thलो काडटा तो, नाजाल्यार संवसारांतलोच काडटा. म्हजें अवतार न्ही, बरयलां थंय, बरयलां. लिबिरांत उपजाचे फळ दिवंक गळाय नाका, गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक मेळूंक गळाय नाका, गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक मेळूंक गळाय नाका. धांवून येया रे बेगीच येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन धांवून येया रे, बेगीच येया रे, बेगीच येया. गळाय नाका, गळाय नाका, जेजूक मेळूंक गळाय नाका, गळाय नाका, गळाय नाका. आज आमी आत्म्यान जियेतावंक या मासा रक्ताचे जावन ह्या संवसारांत हेरां बरी जियेतावंक म्हणल्यार आमकां विचारया. कित्याक म्हळ्यार मागीर दनपार उपरांत ती 3 वरां आसात. आमकां गुंडायन नियाळ करूंक, आमकां नितळाय की आनीकय जेजूक लागीं सरूंक, ताका येदोळ केल्ल्या बरेपणाक अर्गां दिवंक, ताजी खाकळूत मागूंक, मात न्ही ताज्यो बसवण्यो उडास करून आनीकय त्या बसवण्यांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक, मात न्ही कितें आमचें तें उणेंपण आसा तें ताजे मुखार दवरून ताजी कृपा आदार आशिर्वाद जोडूंक, मात न्ही आमी खरेंच वळखल्यान जर त्या बापा पुता पवित्र एक एवढ्यांत आसां जाल्यार सगळ्या काळजा मनान सक्तीन आत्म्यान ताजें आराधन करूंक भाग पडल्या तुजें आनी म्हजें आमचें. देखून आनीक चड आनी चड फळ दिवचें तसलें आमी रूख जावया. त्या खातीर आमी जे एकवटांत रावूंक आनी रक्त मांसाचो संबंद आमकां नाका, आत्म्या सवय आमचो संबंद सोडोवंक आनी वाडोवंक आमी कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.